फुटेज ती आता सध्या चालू केल्ली आसा. आमी दोन हमारा वांगडी गेले की बाबा आमकां तो डेटा कितें तो दी म्हणून, तुमचे CCTV फुटेजीन येयला तो. म्हटल्यार तेंच्यांनी सांगलां आमकां पयलीं आमच्या हेड ऑफिसाक कळोवंक जाय, तेच्या उपरांत तुमकां तो डेटा मेळटलो. केन्ना बसयल्ले कॅमेरा हे आतां? कॅमेरे बसून एक 4-5 म्हयने जाले. सो तुम्ही आता फायन दिवपाक स्टार्ट केलं? आमी आतां फायन दिवपाक स्टार्ट केले. आनी ती फायन म्हणजे अशी आसतली, फर्स्ट टायम एक 200 रुपया आमी कायद्या प्रमाणे ती दितले. जशें आमकां सर्क्युलर येयला गव्हर्मेंटाचे, कित्याक बेश्टी कितली फायन दिवंक मेळना. आता तू लोकांक कितें आव्हान करता आतां परत? हांव लोकांक आव्हान करता, तुमी उजगांव पंचायतीक कॉपरेट करपाचे लोकांनी. आमी लोकांक इतलेंच सांगूंक शकता की कचरो तुमच्या घरा कडेन आयल्यार आमी मुद्दम स्वताच्यान गाडी धाडटा थंयसर आनी तो तुमच्या घरा वचून कलेक्ट करता. आमी सरपंचाक लावन तेन्ना एकट्याक आमी धरून पुलिशेन दिल्लो कचरो उडयता आसतना, आनी तो कचरो आसलो PNGचो. म्हणून तो कचरो PNG आपल्या हांगा घेना, कारण ते तांकां कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसता. ते कॉन्ट्रॅक्टराचे जे मनीस येवन ते कचरो भायर उडयता ते जबाबदार ना म्हणपाक आमी. म्हणून आमी ताका पुलिशेक व्हरून दिवन ताका 5,000 फायन दिल्ली. हे गोश्टी आतां 5-6 म्हयने जातले. तरी सकाळी आमकां त्या आमच्या MRF जंक्शना कडेन त्या स्पॉटाचेर एक मनीस मेळ्ळो स्कूटर घेवन येयलो आनी कचरो उडोवपाक कॉमेस करपाक लागलो. इतल्यान ताका आमी धरलो आनी ताका हाडयलो आनी ताका सांगलें बरे भशेन पयलीं तूं अशें कर, जे आमकां बरें दिसना तुमकां ही फायन मारपाक आनी तुमचें वायट करपाक आमी ना. पंचायत लोकांचें बरें करपाक आसता. आयज भायर सरकार देशांनी तुमी पळया, ते एक तर चॉकलेट फोडीत जाल्यार ती चॉकलेटीचे जे कागद आसा ते कागद ते बल्सान घालता, केन्नाच भायर उडयना. आमी पळयलां, हे भायले लोक येता आमचे भायर, खंयचे जावं ते अमेरिकेचे आसूं, इंग्लंडचे आसूं, खंयचे आसूं, ते जे लोक येता ते शिस्तीन वागता. आनी आमी कित्याक शिस्तीन वागना? हांव उजगांवकारां खातीर तरी सांगता की उजगांवकारांनी आमी निवळ रावपाक जाय, आमचें नांव खंय तरी आमी कमोवपाक जाय. आनी अशे हे व्हिडिओ हे जे काडटा पळय तांकां काडपाक चान्स दिवपाक जायना. कित्याक ते व्हिडिओ काडटा खरे, ते बऱ्याकूच काडटा, पूण नांव आमचें घाण जाता. The voice for coin.